परिशोध 2023 मागणे. पवित्र आत्म्या, तुज्या नांवान आमी एकठांव येता, तुजे मुखार हाजीर आसा. आमच्या काळजांनी बिराड कोर, आमची पावलां चलून व्हर. परिशोधेची वाट जी आमी चलची आसा ती विस्वाशीपणी चलूंक आमकां शिकय. आमी ओसोक आनी पातकी, आमकां घुस्पांक गोंदळाक सांपडूंक दिवं नाका. नेणारपणाक आमच्या कुन्नाचेर प्रभाव घालूंक आनी वांकडे वाटेर आमकां चलोवन व्हरूंक निर्मू नाका. तुजे सोवे आमचो एकचार दिसूं, अशें सासणीक जिविताचे वाटेर सांगाती चलोवंक, स्वता सोडशिल्लीं कोडसोरां जावंक आनी सदांच बरें तें करूंक आमी पावूं. हें सगलें आमी तुजे कडेन मागतां. तूं जो सगले सुवातेर आनी सगल्या वेळार बापा आनी पुताच्या एकवणान वावुरताय, सासणाच्या सासणाक. आमेन. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे रावी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान धुवन काडलेल्या म्हज्या बाप भयणीक मागता, आमच्या मोगाल बापाची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भावां भयणीनो, पदवेदार मनशाक आमी मान दिता आनी तो आमच्या गरजांक पावूंक शकता म्हूण आमी जाणाव. ताचें उदारपण अणभवल्या उपरांत ताची बरी खबर आमी दुसऱ्यांक सांगता. सोमी हाचें ग्रीक भाशेन उतर किरियोस. ताचो अर्थ दोनी, मालोक आनी सोडवणदार जावं येता. जेजूक आमी सोमी म्हणटा तेन्ना ताची पदवी, दोनीपण तशेंच उदारपण वळखून घेता आनी आमचें किरकोळपण वळखून ताचे मुखार खालती जाता. आयच्या ह्या समारंभांत वांटो घेवन सोम्यांक मानून घेवया आनी आमच्या जिवितांत ताका आपलें दोनीपण चलोवंक दिवन ताचे उर्बेवून गोवाय आमी जावंक ह्या मिसांत मागुया. आनी आतांच आयकली ही कल्पनान चिंतना मनान धरून मिसाची भेट आमचे जण एकल्याचे सुर्गीच्या बापाक मानता तशें जावचे पासत ओगेपणान आमचेच पातकाचे आमी भोगसणे मागून घेवया. आनी सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चितो तोडा उचारून वायट दारू बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात.
हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासो पायगून सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतां आनी भोगता आनी तुमकां भावा बळिडो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पोटवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां भोगसो आमकां सासणाच्या जिविता पावू. आमेन. देवान आमकां सगल्यांक तरेतरेच्या वायटा वेगळ्या राखल्या आनी ह्या सकाळीं फळें हे देव मंदिरान एकठांय केलें देखून तेच बापाची तुस गावून सगळीं बराबर म्हणुया. महिमा देवा. महिमा देवा, उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा, स्वर्गीच्या राया, सर्वोद्वेदा देवा, देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या दोर वैभवा पासो आमी तुका वाखाणटा. महिमा देवा, उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. सौम्या जेसू ख्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सौम्या देवा, देवाची शेळी, तूं संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. महिमा देवा, उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमेची जेसू ख्रिस्ता. एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. महिमा देवा, उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. प्रार्थुया. एमिसाचे बेटेन जल्म दीस समृपतल्या माशा वाज हिचे पासत मागुया. पिरायेन वाडटा तेन्ना जेजून तिका तरेतरेच्या वायटावेर राखूं. कुडी आत्म्याची भलायकी आनी कारचो मनाची शांती आनी संवसाराचें जिवीत जियेत आसतना जेजूचे ओळखेन आनी तत्वां सांबाळूंक तिचे पासत मागता आसतना नातन वेगस आपली जल्माचो दीस समृपता तिचे पासतूय मागुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा,
तुज्या पुताक जेजूक तुवें पुनर्जीवन केलोय आनी मनशाचो कुळाचो फुडारी आनी सोरवंडार जावंक नेमलोय. चड रोसणे बरोबर तुका वाखाणून आमचे खोटे आमी कोटचे पातकाचे बोगसणे आनी देवीक जिवीत घेवंक उपकारी कारसान मोरा पर्यंत ताचो पाटलाव करूंक आनी ताच्या मोगान आमचे बाबण्याचे चाकरी लागूंक आमकां कुरपा दी. मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजभर चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. महायाज्ञिकान धर्मदुता लागीं विचारलें, ह्या नांवान आनीक शिकवण दिना जावंक आमी तुमकां खर शिडकावणी दिल्ली, तरी तुमचे शिकवणेन तुमी जेरुजालेम शार भरलां आनी ह्या मनशाच्या मरणाचें आमकां तुमी जबाबदार करूंक सोदतात. परतीपाळ करून पेद्रून आनी धर्मदुतांनी अशें म्हणलें, मनशाच्या उतराक न्हय पूण देवाच्या उतराक की आमी पाळो दिवंक जाय. एका खुर्सार उमकाळावन तुमी जिवेशी मारलो त्या जेजूक आमच्या पुर्वजांच्या देवान पुनर्जिवंत केलो. ताका फुडारी आनी सोडवणदार करूंक आनी ताचे वरवीं इस्रायलाक जिवीत बदलप आनी पातकांचें बोगसणें दिवंक आपले पदवेन देवान ताका वयर उबारलो. ह्या सगळ्या घडण्याचें आमी गोवाय आसा आनी देवान आपल्यो आज्ञा पाळटल्यांक जो पवित्र आत्मो दिला तोय गोवाय आसा. जेजूच्या नांवान आनीक उलयना जावंक तांणी धर्मदुतांक शिडकायले आनी तांकां सोडले. जेजूच्या नांवा पासत बेमान सोसूंक आपणाक भाग मेळ्ळे म्हूण खुशाल जावन ते महाधर्म सोबेंतले भायर सरले. देवाचें उतर. जबाब. हांव तुका वाकणटा सोर्वेस्परा कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय. सगळीं म्हणुया, हांव तुका वाकणटा सोर्वेस्परा कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय. हांव तुका वाकणटा सोर्वेस्परा कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय आनी म्हज्या दुस्मानांक म्हजे वयर नाचूंक दिवंक नाय. सोर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो नरकांतलो वाटायलोय. फोंडान देंवतल्या मदलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान घोटाय दिली. जबाब. हांव तुका वाकणटा सोर्वेस्परा कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय. सोर्वेस्पराच्या भक्तांनो ताका स्तोत्रां गायात. तो पवित्र म्हूण उगडास दवरात आनी ताची स्तुती करात. ताचो राग खिणा भितर ना जाता पूण ताचें बोलेपण जिवीतभर तोखता. जरी रात काडली दुखां गळोवन तरी फांत्या पारार संतोसान उल्हासता. जबाब. हांव तुका वाकणटा सोर्वेस्परा कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय. सोर्वेस्परा, म्हाका आयक, म्हजी काकलूत कर. म्हाका पाव सोर्वेस्परा. दुकान रोडण्यांत काडटालो दीस तुज्या आदारान आतां उठ्ठा नासता. सोर्वेस्परा, म्हज्या देवा, तुका दिनवासतलो निटेकाली. जबाब. हांव तुका वाकणटा सोर्वेस्परा कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें जिवावान म्हज्या दर्शनांक आनीक पळयलें. सोदरे, जिवां, रोसना आनी जाणट्यां भोंवतणी देवदूतांचे उर्पोजीचो ताळो हांवें आयकलो. ते इस्पा भायर हजारांच्या हजारांनी आसले आनी आर्दून म्हणटाले, जिवेशी मारलोल्या मेंढऱ्याक फावो सगली पदवी. तशेंच ग्रेस्काय, जाणवाय,
बोळ मोहिमा स्तुती आनी वाखाणणी आनी सगल्यो जिव्यो रोसना स्वर्गार आनी संवसारांत आनी संवसारा खाला आनी समदिरांत आखे सृश्टेंत आसा त्यो सर जिव्यो रोचना अशें आर्दून म्हणटाल्यो त्यो हांवें आयकल्यो. सदरेर बसून आसा ताका आनी मेंढऱ्याक वाखाणी मोहिमा स्तुती आनी पदवी सासणाच्या सासणाक. चार जिव्यो रोचना जबाब दिताल्यो म्हणून आमेन. आनी जाणटे शास्त्रांगीण पडून बसताले. देवाचें उतर. सगळीं उबीं रावुया. Solve spora, solve spora, solve spora, zoi zoi. Solve spora, solve spora, solve spora, zoi zoi. सोगठां सर्वांच्या रोसणारा जेसू दयाळ सोडवणदारा आमचे खातीर कुर्सार मेलोय मोहिमेन पुनर्जीवन जालोय. Solve spora, solve spora, solve spora, zoi zoi. Solve spora, solve spora, solve spora, zoi zoi. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जुआवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. तिरबिसेच्या दोयऱ्याशी जेजू दिश्टी पडलो. हे पोरी तो दिश्टी पडलो. सिमांव पेद्रू जवळो म्हणलेलो तोमास गालिलेच्या कानांतलो नातानायल आनी झेबेदेवाचे पूत आनी तांचे सिसां मुदले आनी दोग एकठांय आसले. सिमांव पेद्रून तांकां म्हणलें, हांव मासली मारूंक वेतां. ताणें ताका म्हणलें, आमी तुजे बरोबर येताव. ते गेले आनी ओड्ड्यार चोडले, पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. सकाळीं जेजू वेळेर उबो आसलो आनी जेजू म्हूण सिसांक कळ्ळें ना. जेजून तांकां म्हणलें, इश्टानो, मासली कितें तरी पडल्या मू? ताणें ताका जबाब दिलो, कांयच ना. ताणें तांकां सांगलें, ओड्ड्याचे उजवे वाटेन रांपोण घालात आनी तुमकां मासळी पडटली. ताणें रांपोण घाली आनी मासळी एकदम चड पडली देखून तांच्यान ती ओडून हाडूंक जायना जालें. जेजू मोग कोरी ते सिसान पेद्रूक म्हणलें, तो सोमी. तो सोमी म्हूण आयकून सिमांव पेद्रून आपले आंगल्याक पेंगटाक बांदलें, कित्याक ताच्या आंगाक कांय नासलें. आनी ताणें दोयऱ्यान उडकी मारली. पूण मासळी बोल्लेली रांपोण ओडीत ओडीत एरसीस आयले.
ते तोडीक लागचे आसले, सुमार 150 हात भायर. ते वेळेर पावले तेन्ना ताणें थंय उंडो देखलो आनी कोळशाचे उज्याचेर दवरलेल्यो मासळी. जेजून तांकां म्हणलें, तुमी आतांच दवरल्या तांतली थोडी मासळी हांगा हाडात. ओड्ड्यात चडून सिमांव पेद्रून रापणेवेली ओडून हाडलेली ही 153 व्हडले मासळेंतली बोल्लेली आसली आनी व्हडली मासळी आसतनाय रांपोण पिंजूंक ना. जेजून तांकां म्हणलें, नुस्त्याक येयात. तूं कोण गाय म्हूण विचारूंक तां नुस्त्याक बसल्यांतल्या कोणाकूच काळीज जालें ना. तो सोमी म्हूण ते जाणो आसले. तेन्ना जेजून फुडें सरून उंडो घेतलो आनी तांकां दिलो. तशेंच मासळी दिली. मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जाले उपरांत जेजू सिसांक दिश्टी पडलो ही तिसरे फावट. नस्तो जातूच जेजून सिमांव पेद्रूक म्हणलें, सिमांव, जोनाच्या पुता, हांचे परस तूं म्हजो ओदीक मोग करताय? ताणें ताका म्हणलें, होय सायबा, हांव तुजो मोग करतां म्हूण तूं जाणय. जेजून ताका म्हणलें, म्हजीं मेंढरां राख. दुसरे फावटी ताणें ताका विचारलें, सिमांव, जुवांवाच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय? ताणें ताका जबाब दिलो, होय सायबा, हांव तुजो मोग करतां म्हूण तूं जाणय. जेजून ताका म्हणलें, म्हज्या मेंढरांक राख. ताणें ताका तिसरे फावटी विचारलें, सिमांव, जुवांवाच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय? तूं म्हजो मोग करताय अशें आपणाक तिसरे फावटी विचारलें देखून पेद्रूक खोत जाली. आनी ताणें पोटीपाडून केलो, सायबा, तूं सगलें जाणय. हांव तुजो मोग करतां म्हूण तूं जाणय. जेजून ताका म्हणलें, म्हज्यो शेळयो राख. हांव तुका सोच सांगतां, तूं ल्हान आसलोय तेन्ना तुज्या पेंगट्याक बांदतालोय आनी तुका जाय थंय तूं वेतालोय. पूण तूं म्हातारो जातूच तुजे हात विस्तारतलोय आनी दुसरो कोण तुज्या पेंगट्याक बांदतलोय आनी तुका नाका थंय व्हरतलो. कसले मरणा विशीं तो देवाक मोहिमा दितलो आसलो तें दाखोवन जेजून तशें म्हणलें. ते उपरांत म्हणलें, म्हज्या फाटल्यान ये. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. Wakani tuka Krista. प्रितीच्यानो, आयचे दिसाक देव आमचे जण एकल्या सोवे कितलो उदार आनी बरेपण दाखयता ताची खबर आमकां सगल्यांक उगडापी करता. आमी सुरवातेच्या उतरान गायिल्लें एकूच बावतीस आमी सगल्यांनी बावतिस्म घेतला देखून आमचे मदें कसलोच वेगळोचार आमी केन्नाच करचो न्ही. संवसारांत आसतना आमी तरी वेगळोचार केलो, आमी जेजू मोगासोल्ली खूब खूब पयस आसा. आयचे जेजूच्या पुनर्जिवणपणाचो तिसरो आयतार आमी सोमरूपता आनी तिसऱ्या आयताराक जेजू सिसांचें जिवीत ताचेर नदर घालूंक आपयता. देवान जेजून तांकां सारके पवित्रायेचे
जावपाक आपयलोले आनी जायती शिकवण तांकां दिलोली. जेजू मरून पुनर्जीवन पुरावे तांकां दिलोले. हें सगळें बरेंपण दोळ्या मुखार धरून उदीक बरें जावपाक तांकां प्रयत्न केल्लो, पूण जावंक ना. आदीं कितें करताले तेंच करूंक ते गेले. आमचे जिवितांनी देव आमकां सगल्यांक उगडटा. जिवीत सारकें ना जाल्यार सारकें उगडटा, कोणाक चुकयना तो. कशे भाशेन जिवीत सारकें ना तें दोळ्या मुखार दवरता आनी आपली कुरपाय दिता. पूण आमी ती कुरपा नाकारली जाल्यार परते तेच वायटान फुडें आमी सगळीं जाणां पडटा. देवाक हें कोणाकूच नाका. आमी तर जेजूचो सुपूर्ण मोग करता न्ही आनी पातक केलें जाल्यार आमी सगळीं दुखांनी रडूंक जाय. सारकें, कित्याक पातक आनी मोग बाराबर वचना. कोणूय तरी मोग करता दुसऱ्याचो दुखयतात तुमी. तुमचो बॉयफ्रेंड आसा, दुखयतात तुमी ते बॉयफ्रेंडाक मोग करता जाल्यार कोणू करता दिसता तुमकां? वो घरकांचो मोग करता सारको, दुखयता दिसता तुमकां? संवसारांत आसतना आमी मोग करता मनशाचो दुखयना जाल्यार देव आमकां इतलें बरेंपण दाखयता जाल्यार कशे भाशेन ताका आमी दुखोवंक शकता? देखून आमी सगळीं जाणां देव बरेंपण दिता तितलीं संवसाराची वर्सां वाडटा तितलीं बरीं जावंक आपयता. आनी मागीर हे सीस बरे जातात ते आमी पळयता. परते वावराक जो कितें आसलो धंदो तो परतो सुरू करतात, पूण कांय फायदो जायना. आमी तर तेच पातकान रावले न्ही, कांय फायदो आमकां कोणाक जावचो ना. आमी कोणूच कुरपेन बुडची ना आनी तांकां इतलें काम केलां कांय मेळोंक ना सारकें. पूण जेजू तांकां आदाराक पावता, सोडिना. जेजू तरी आमचो मोग करता न्ही, आमी ताच्या मोगान सुपूर्ण भरले बगर केन्नाच तो आमची फाट सोडचो ना. सगळें बरेंपण तो दितलो सारकें. मागीर नस्तो तयार करता. सिसांनी कांय नुस्तें दवरूंक ना, हाडून दिवंक ना उज्याचेर भाजपाक. जेजून पयलें भाजून दवरला. उंडोय बी जेजून पयलो भाजून दवरला. सो जेजू पयलो पावल मारता आमच्या जिवितांत बरें करूंक. आमी कोण पावल मारचें ना. जेजू पयलें पावल मारता जिवितांत. आमी तें जेजूचें पावल कुरपेचें आमी घेतलें, आमी सगळीं बरीं जातलीं. आनी हाचो पुरावो पयल्या वाचपान आमकां मेळटा. पेद्रू आनी एर्सीस कोणाकूच भियेनात जेजूक पोरगोटूंक, जेजूच्यो शिकवण्यो सांबाळूंक. आमी तरी जेजूच्या सुपूर्ण मोगान आसा न्ही, जेजूक पोरगोटूंक आनी ताच्यो शिकवण्यो सांबाळूंक आमकां कसलीच भिरांत आसची ना. पूण आमचे भितर तरी पातक आसा, वायट तरी आसा, जेजूच्यो शिकवण्यो सांबाळूंक तितलें जावचें ना. कित्याक दुसरो म्हज्या तोंडार मारतलो सारको. देखून म्हजें जिवीत पयलें सुपूर्ण माश्या जावंक जाय. हांव सदांच देवा मुखार 10/10 आसूंक जायो. केन्ना घडये चुकून घडये 8 देखून पावता, भिरांत ना. पूण 4 पावोन 10 मनशाक सांगूंक जावचें ना. तूं 4 आसा तो 0 आसा जावचें ना ते भाशेन. देखून जेजू आयज आमकां सगल्यांक उलो करून म्हणटा ताचें बरेंपण अणभवूंक वावरात. आनी जरी तरी संवसारांत ताचें बरेंपण अणभवलें जाल्यार न्ही, आमी ताच्या मोगान वाडटले. आनी ताच्या मोगान वाडलें जाल्यार आमचे भितर कांय वायट आसचें ना. आनी सोंपें न्ही तें वायट काडपाक. कोणें तरी आपले काळजा मनान वायट बांदलां न्ही, सोंपें न्ही संवसारांत काडून. उदीक आनी उदीक जेजूच्या एकवटान संबंदान आनी ताचे कुरपेन आमी आसूंक जाय. तेन्नाच की हें वायट जातलें. पावलून जेजू लागीं मागलें, म्हजे भितर एक कांटो आसा, तो काडूंक म्हाका बळ दी. आनी जेजून ताका म्हणलें, तो काडूंक तुज्यान जावचो ना, पूण हांव तुका कुरपा दितलो. ते कुरपे उद्देशी तूं बरें करतलो आनी बरेपणान तें वतलो. देखून कोणें म्हणचें न्ही, हांव केन्नाच वायटान पातकान पडचो ना, कोणेंच म्हणचें न्ही. हांव सारको सदांच भाग्योंत आसतलो, कशें जावचें ना.
दिसा फाटल्यान आमी कसल्यो ना कसल्यो चुकी करतल्याच. पूण जेजूचो संबंद आसलो जाल्यार न्ही, जेजू आमकां ती विकोटाय तशीच दवरतलो, काडपाना ती. तो एक आमकां सारके एक भाशेन त्रास दिता ते भाशेन जिवितान ते. ताचे उद्देश आमी जेजू सवें रडून जेजूचे अदीक कुरपेन तें भरूं आनी जेजू आपली कुरपा दिता. देखून प्रकाशनेच्या पुस्तकान आमकां देवाची मोहिमा स्तुती आनी वाखाणणी गायतात ते आमकां मेळटात. आमी संवसारांत आसतना ही वाखाणणी करतात सारकी मनशां. हें बोडव्याचें गीत आमी संवसारांत आसतना गायतात. पवीत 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 म्हणटात तेन्ना आमी गायतात. देखून आमकांय हो भाग आसा देवाक वाखाणणी करूंक, ताचो मोग अणभवूंक आनी बरें तें जिवीत संवसारांत मांडूंक. जे दोन आंज बोडवे वयर बापाक वाखाणटात, संवसारांत आमी वाखाणणी दिता. तर वाखाणणी ही देवाक मानतात ते जावपाक आमी सगळीं ताच्या मोगान भरुया. ताचे कुरपेन अदीक शेल्यांनी आमचें जिवीत संवसाराचेर नेटोवया आनी वायट कितें आसा तें पयस करून जेजू आमच्या सांगाताक आसा आनी बरेंपण दिता हें ओळखून घेवंक जेजू हे वेदीचेर हें जेवण तयार करता. हो नस्तो आमकां तयार करता. हे नस्त्यान वांटो घेवन जेजूचे मोगान आमी वाडटलीं. ताची सीस आनी पाटलारां जावं आमकां ताचे कुरपेन भर म्हूण जेजू लागीं हे मिसाचे भेटेन मागुया. सगळीं उबी रावया. आमी सगल्यांनी जो भावात जेजू सवें दवरला तो आतां बराबर उचारुया. सत मानता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोजदारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सवालो, आंकवार मारितान जल्मलो, पोंच पिलातान थडें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, दुयेंतांची व्या मेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतात, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ही संवसारांतलें आमचें जिवीत मांडटा आसतना जेजू आमकां सगल्यांक बरेंपण दिता तें ओळखून घेवंक आनी ताच्या मोगान आनी ताचे शिकवणेन आमी सगळीं वाडूंक आनी ताचे गोवाय हे संवसारांत आमी जावं हे प्रार्थनांतल्यान आमचेच पासत मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी संवसारी मन पयस करून सोम्याचेर विस्वास दवरून जेवंक आनी तेंच पोरजेक शिकोवंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाल बापा, ही मागणी आय. आमच्या देश कारभाऱ्यांनी आनी केरीत भाशेन आमच्या गोंयच्या सरकारान आपल्याक पदवी दिल्या ती देवाची आनी देवाक मानता त्या पोरमोणे दीन दुबळ्यां खातीर आनी वावराड्यांचे होक राखूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाल बापा, ही मागणी आय. आमच्या वावराक फळ मेळना तेन्ना आमी देवाचेर विस्वास दवरूंक
आनी तो आमकां दाखयता ते वाटेन चलूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाल बापा, ही मागणी आय. आमच्या तरणाट्यांनी आपली जिविताची चाल दवरतना सोम्याचें दोनीपण वळखूंक आनी लोटा आड वचूंक आनी बोऱ्या खातीर वावरूंक तांकां काळजीदारपण मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाल बापा, ही मागणी आय. भू मोगाल बापा, आमी तुज्या पुताचे कुरपेन आनी ताचे तत्वा प्रमाण जिवीत मांडूंक सकाळी वेळार हे प्रार्थनांतल्यान तुजी कुरपा मागून घेतल्या. तुजी खोशी आनी मन जाल्यार ते सगल्यांक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं बसुया. सगळीं उबी रावया.
म्हज्या भावा भयणीरो, हें आमचें बलिदान सर पोदवेदार देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या सर्वेस्वर मानून घेवं. कोणवाल्या बापाक घालतो दुलो मेंढऱ्याक, तुवें भोव मोगाच्या पुताक नम्रतायेन आमी खुर्सार मारलोय, पूण ताच्या मोगान आपणाक मारून दिल्लोय आनी देखून तुवें ताका मोहिमेवून पुनर्जीवन केलोय. मोरो पर्यान ताणें दाखयले मोगाचो हो योद आमी तुका भक्तीन समर्पिताव आनी ताचे बरोबर आमकांय मोगाची जीव बोललेली बोली कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जीवचे रावे सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सोर काडून तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून हे उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणी व्हरत्या तोबाच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जाला आमची पासकाची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. आमचो शारती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलोलो आनीक तो मरो ना, पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पासकाचे संतोशादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सुर्गीचे सूर दरबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. Razzo sorvestor tu, sorgani sonsar, olea crucea voi mova, o sorgi, încă soi, sorvestor acena. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळीं तुजी रोस्तां तुका वाखाणटाव, कित्याक तुजे थाव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सोक्तेन सजीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेती तावन वस्तू ते पर्यार तुका एक निर्मळ भेटणी करच्या एक खाशा परसा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, खालतेपणी आमी मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्या ती देणी तेच तुज्या पुता पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्या तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार संभ्रवता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी मुळे, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी मुळे, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स.
नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचे बोक्सडे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया. Gesù bello, Gesù cicho sarà. Gesù novia e dono. बापा आमचे सोडून पासतो तुज्या पुतान सोंसल्या कोश्टा मरणाचो ताचो आनंद बरीत पुनर्जीवणपणाचो आनी स्वर्गात चडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान आमी तुका समर्पिता. जे बोलेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या तीच बरी आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान पोसताय तांकां तेच पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवें आमी एक कूड आनी एक आत्मो जावंक आमकां निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं अशें देवा माये बोबा घेवन आंकवार मारेच्या तुज्या बायगेवन दोन भुताच्या आनी रोग साक्षी वैभव आनी सोमेस भक्ताच्या सांगाताक तुवें विचून काडलेल्या दायजान आमकां वांटो मेळूं. तांचो विणवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरता. बापा हे बोली वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळ्या तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी थारोवन फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या बायगेन बापाच्या फिलिपनेरी आमच्या गवडी बापाच्या सांगाताक पवित्र सभेच्या सोमेस गवड्या आनी दोन मुण्यारा बरोबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतले सगळे परचे सांगातीक हे संवसारान वाटसुरी तुजे पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रितीमोगान थीर कर. तुजे उजीर एकठांय केलेल्या कुटुंबाची मागणी दुयेन आयकून घे. कोणवाळ्या बापा संवसारान शिपळ्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ले भाव भयणीक आनी तुजे इश्टागतीन हे संवसाराक ओंतोल्ल्या समेस्ताक मोयपासान तुज्या राजान घे. तुवें आमी तुजी मोहिमा बगूंक सासणाक दादोशी जातले म्हूण आमकां बरवसो आसा. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं ताचे उद्देशी सगल्यो बऱ्यो वस्तू तूं आमकां संवसारान वांटून दिताय. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्या प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राय सामकां येवं तुजी कोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्राय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखा आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताचे न्याय आमी बरो वाशार ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुताक म्हळाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकाचे न्हय म्हज्या पवित्रवेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कशे पडमे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत्या रास वर चलयताय सासणाच्या सासणा. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात.
देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमचो संबंद आनी मोग ताचे सोवें वाडूंक जेजू ह्या संवसारांत आमकां सगळें बरेंपण दिता. तें ओळखून घेवंक जेजू आपल्या मासा रक्ताच्या जेवणाक आमकां आमंत्रण घोटाय आनी बोर दिता. येताच्या जेवणाक आपयल्याय ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावला, पुढच्या एकाच उतर म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. उबी रावुया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, पेद्रूक भुगसून जेजून ताचे लागीं फकत मोगाची गोवाय मागली आनी मोगान आपल्या मेंढऱ्या शिड्यांक जतनाय घेवपाक फरमायलें. आमची पातकां दयाळ काडसा भोगोस आनी हे जेवणांत आमकां आपोवन मोगाची गोवाय दिवंक जेजून आमकां आज्ञा करता. खुशे आमी सबिमोजात ही गोवाय दिवच्या आयचे दिसा आनी हे सातोड्यान आमच्या घरांत आनी वाड्यांत आनी जूंय जूंय पेल्याक आमची गरज आसा थंय खालतीकायेन दुसऱ्याची चाकरी करूंक आनी उदार मनान तांच्या गरजांक पावूंक आमी निचेव करता. जिवच्या कुडी रक्ताच्या बळान आमी तो पाडोसो कर. मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. माशा बसुया. कोपेलाच्यो कोडोन्यो आयज मिसाची मांडावळ केल्ल्या देव संदेशकारांनी ह्या मिसाची तांकां आमचे दिनवास. आनी बाबा भयणानो, एक तुमकां उलो मारता. कोणी तो संदेशकार जावंक सोदता ताणें खंयच्याय संदेशकाराक मेळचें. आनी हो उलो आमी तुमकां केरी भाशेन मारता तेन्ना देवाच्या वावरान आमकां संदेशकारां जाय. लग्नाक लागून वावराक लागून आमची संदेशकारां उणें उणें जायत आसा. सोजमतां तुमी हे संदेशकार कशीं जातलीं आनी हो देवाचो वावर करूंक फुडें व्हरूंक तुमी आदार दितलीं म्हणून. जायतीं संदेशकारां अशीं आसा ताणें लोक संस्कार जोडून आमच्या गांवांत आयल्या. पूण दुर्भाग्य सासमाय दाणां घोव दाणां जाल्यार म्हाका सांगाय, हांव येता घराक विचारूं येना कित्याक दाणाय तें, एक रिक्वेस्ट करूं येता. डिग्री डिप्लोमा गेलोली आमगेली संदेशकारां आहाय पूण तरी पूण कोपेला खातीर आनी देवाच्या वावरा खातीर कांय कोन्नाय. तांकां हांव उलो मारतलों. थोडीं जाणां म्हणटा फादर भुरगें ल्हान आहा. थोड्यांगे भुरगीं ल्हान आसलो व्हडलीं जालीं तरी पूण देवा वावर जो पयलो स्टार्ट केलोलो तो सोडून दिलो आहा. मातसो तसल्या संदेशकारां वो लागीं मागता तुमी तुमचीं नांवां दिवचीं. गेल्ल्या आयतारा 2 जालां
16,388 रुपया. मोंडी थर्सडे कलेक्शन जाल्लें तें 35,440 रुपया. गूड फ्रायडे जे जेरुसाल्याक उम्याक वयता तातूंत मेळ्ळ्या 45,068 रुपया. उमो जो आमी माजी दवरलेल्यो तेचो तातूंत मेळ्ळ्या 40,06,180 रुपया. इस्टराचें कलेक्शन जालां दोनी मिसाचें मेळून 53,935 रुपया. तुमच्या उदारपणाक देव बरें करूं. आयज एनावन्समेंट व्हडलें जातलो म्हूण कोणें आदार दिला तांचीं नांवां हांवें काडूंक ना. फुडल्या पावटी काडटलो ह्या दिसांनी डोनेशनां दिल्लीं तीं. फुडल्या आयताराक पयल्या मिसाची मांडावळ करूंक आर्जीकोल आनी दुसऱ्या मिसाची मांडावळ करूंक पांडिकोल. फेस्त आहा म्हणटा रोखड्या दुसऱ्या दिसाक आयतार आहा. मातसो आदार करचो मिसाची मांडावळ करूंक. हांव काल चुकलोलो एनावन्समेंट करूंक ताका लागून हे दोनी बराबर करता. म्हाका गोटुंगे हे विभागाचे फेस्ताक दुडू पावल्या ते 7,200 रुपया आनी पांडिगोल ह्या विभागाचे दुडू पावल्या ते 10,730 रुपया. चुकलोलो ते वाडये किडदोलें 14,850 रुपया. आनवटें 11,150 रुपया. तुमच्या उदारपणाक देव बरें करूं. सोनवाराक आमची परब कार्ब सायबिणीची. पुर्बेक 2 मिसां मातसो नोंद करा आनी आयच्या दिसा भाशेन पोतपोतून फोन कोन्न विचारनाकाय. म्हाका फोन केलो म्हूण कांय ना, पूण मागीर तुमगे फुडाऱ्यांक कोताय आनी मागीर थोड्या फुडाऱ्यांकूय खबर ना. ती मागीर सोपनेताय जाल्या एनावन्समेंट मात आसतना. ह्या खातीर मातशें कान उक्ते करून आयका. सोनवाराक 2 मिसां जातलीं फेस्ताचीं. पयल्या मीस 6:30 जातोलें आनी दुसऱ्या मीस 8 वाजता. 8 वाजता मिसाचेर पुरसांव जातोलें. दोनी मिसां फेस्ताचीं. कित्याक जो सेरमांव करूंक येतलो तो पाद्री 6:30 वाजताच्या मिसा सेरमांव करतलो आनी 8 वाजताचे मीस आनी सेरमांव करतलो. फेस्ताक सांजे तियात्र. आयज सांजे टिकेट्यो मेळटल्यो. 7 वाजता सुरू करतले हांव. ह्या खातीर मातसो वेळार येवचें. वेळार येवन वेळार स्टार्ट करूंकूय संदी दिवची. दोनी सोनवाराचो आनी आयताराचो तियात्र 7 वाजता सुरू जातलो. थँक्यू हो मायो मिनेरिसान बरयलो आनी दोळे उगड्यात आमच्या कार्मो पेगादान पाशेकान बरयल्लो. गांवचो म्हणून जायते पावटी कितें कोताय हेगे आयकिला हेगे चोयला हेगे एक्टर बरें नाय. जायते पावटी जाता ती वस. एक्टर बरें नाय म्हणटा आसतना आमकां दिसता फामाद एक्टर आसल्यार बरें आसतलें म्हणून. पूण जायते पावटी बरयलो कोण आहा तो जाणा आनी ते एक्टींग स्टेजीचेर दुसरें कोताय कित्याक जायते तियात्र घेता आसतना. पूण जो गांवचो बरयता तेगे एक्टरूय व्हडले प्रोफेशनल न्हू जायन पूण जें कितें बरयलां तें स्क्रिप्टाचेर रावताय आनी ताका लागून तेंक इनाम मेळटा. आमगे फामाद डायरेक्टर कित्याक बरयनाय तर तियात्र कॉम्पिटिशनाक कित्याक बी दवरनाय तर हेच कारणान कित्याक आपल्या लॉस जाता मग थिंगा. सोजमोता आमच्या गांवच्या पुताकूय आनी फेस्ताचो एंटरटेनमेंट कसो त्यात तुमी एक टिकेट काडून तरी आदार करतल्यात म्हण. म्हाका एनावन्स करूं म्हणलें कंपल्सरी म्हण. पूण हांवें तें उतर उजार करना कंपल्सरी. पूण एक घराब्यान एक तरी टिकेट काडून आदार करचो. कोर्स भरपूर जावचो आसा. बाबा भयणानो एक वस्त म्हणटा ती
हांव सदांच कोपेल न्हेसयतालो म्हजे लायटीन मुगेल्यो हांवें गेलोल्यो लायट्यो पूण हे पावटी भाडे हाडाय म्हणटरी देस्पेज जातलो हांव मुगे घात तेजो ना 1 रुपया पासून घेयनासलो पूण मुगेल्यो लायट्यो भायर आसलो तेदोना पावस पडले तेदोना पेटोयनाक म्हणल्यो कोण मुद्दम वचोन पेटयले आनी मुगेल्यो जायत्यो लायट्यो पिड्यार जाले तें बील तुमचेर गायना पूण एक मात मुगे लायट आहा ती वयता आसतना हांव वतलो 3 तारखेर मायाचे हॉलिडे आहा सुट्टी आहा ते दिसाक मातशें कपेलाची भितरली साफाई करची कित्याक मातसो धुल्लान व्हडलो आहा कित्याक आनी मातशें साफूय करूं जाय तें कोणूय दादले जे भुरगे जे कोण वयर वयतले तांकां विनोदी कोता 4 तारखेर सांजे सकाळचे येवन मातशें शेंडिल्ले हरबा पसून साफ करा कित्याक फेस्ताक बरें नेटयलोलें ओकले भाशेन जावं दी आमगे कोपेल आमगे दुयेंत आहाय घरा कडेन केन्नाय नोयना येवपा सोदताय सो हांव कितें म्हणटो जीं दुयेंत आहा तांकां एकूय नोयना हाडाय तुमी वो एकूय फेस्तां हाडपानाय तुमी तांकां 4 तारखेर मायाचे 9:30 वाजता पिडेस्तांक हें नोवें जातलें आनी हें पिडेस्तांक नोवें जातलें तेन्ना घरान उरलें तांकां ते खातीर बिनाकाय तांकां सायबिणीचो उमयबा दितले आमी SSVP ही मांडावळ करतली आनी SSVP मांडावळ करतली तेदोना मातसो तुमच्या दुयेंतींक हाडून व्हरूंक तुमची जबाबदारी मातसो तेंचे गायना काय तांकां म्हणाकाय तूं येयलोलो ना मुगेल्या जाणटेल्या हाडोना मू कित्याक ती जाणटी जाल्यार खरी पूण येतालीं आमगे कार सायबिणी नव्यान मानून घेतालीं नोयना वाट घेतालीं फेस्ता वाट घेतालीं आनी जायना मातसो तांकां आदार करचो हाडूंक आनी व्हरूंक बाबा भयणानो SSVP ह्या दिसांनी स्टॉल चलयता आनी बाराबर आमचे हावजीय जाता तातूंत वांटो घेवन तुमची मातशें आमची कुशालकाय वाडोवची म्हणजे केन्नाय कोण रावता तुगे पयशां कोण रावना कोण एक बरी जाप करतलो आपल्या खबर घेतो म्हूण रावता दर्या तूं बरो ना तेदो ना तूं रावनासलो कोण येतलो खबर घेतलो खबर घेयना जाल्यार 5 मिनट आपल्या बगले तरी बसतो म्हणून हीच वस्ती एकमेका खबर घे एकमेका कितें आहा तें भावपणान वाडा आनी म्हणटाय फेस्त तो सोंपतलें सोरपाटेल आनी सान्नां जाय सोरपाटेल कडेन थोडें खावपा मेळपा ना कित्याक म्हजे भाशेन कितें रिस्ट्रिक्शन पड जाल्या पूण हितून सान्नां खाता आसतना जो तर रूच येयल्लो आहा पूण करूं ना जायना SSVPक 4 तारखेर निमणो दीस तुमी तांकां प्री ऑर्डर घेतली ती प्री ऑर्डर म्हणजे तुमच्या आदीं फुडें कितली वतलो तो सांगूं येता तांकां आनी त्या उपरांत ती तुमकां तयार दवरतली सोजमोतां ही तांची एक इनिशिएटीव आसा ती तुमी मानून घेतले म्हूण आनी SSVP म्हणटाना तांकांय जायत्या जाणांची हातबोट जाय मेंबर कशें जावन कित्याक ती जाणटी जाल्लीं आसा पिळेन वाडटा तोरणी आनी उरलो नाय ती पूण सगळीं म्हणा थोडीं जाणां जाणटी जाल्या तांकां आदार सहकार जाय आमच्या गरीब धाकट्यांक आदार दिवंक तुमी तातूंतय संस्थेनूय वांटो घेतलो मेंबर जावन तुमी तांकां आदार दितले हांव म्हण रावता किर्दोले रावपी आमची भयण आल्बेर्टिना बाराशो तिचे 3ऱ्या वर्साचें मीस जातलें 5वेर मायाचे 8:30 वाजता सांत आलेशाच्या इगोर्जेन किर्दोले रावपी आमची भयण साबास्त्याना दोलोरोजा फेर्नांडीस हिचें 1ल्या वर्साचें मीस जातलें 5वेर मायाचे 7:30 वाजता सांत आलेशाच्या इगोर्जेन कुरगुणे टेनंट एसोसिएशन
करूं मागता तांची जमात जातली आयज सकाळीं 10 वाजता कोणजें. म्हाका सांगलां ते भाशेन वाडे खुंयचे केन्ना आहा तें खबर ना म्हणून मातसो वाचता तेच. आयतारा दिसा आयज आक्षें जामगाड, सोमारा दिसा 2 तारखेर कोणजें सिनायबाग, 3 तारखेर मंगळारा दीस संवर्शें ओर्लांडो, 4 तारखेर बुधवाराक सेंट एंटनी आफ्रामेत, 5 तारखेर गुटणी बाट टेंबी, 6 तारखेर मोनजोन न्यू मोनजोन आनी 7वेर आमचो परबेचो दीस. हें लिस्ट मुगे थिंगा आहा. कोणाकूय तर जाय एक्स्ट्रा चोवपाक जाल्यार चोयल्यार जाता. इगोजेच्यो कोडोन्यो जून म्हयन्यान कोण मिसां दिवंक सोदता जाल्यार येवन दिवची. मिस्माची कोचेरी पणजे माय म्हयन्यान सकाळची उक्ती आसतली आनी इगोजेन मिसां फकत सकाळीं 8:30 ते इगोजेची कोचेरी 8:30 ते 1 वाजता उक्ती आसतली. कोवीड पिडा थोडी जाल्या पूण भौशीक नदर मारल्यार पब्लीक प्लेसिसांचेर इगोजेन रुपणें घालची गरज आसा असो सरकार उलो मारता. देखून मिसाक येताना रुपणें घालचें हें इगोजेको आहा. पूण आजून हांव कपला कडेन तुमकां इन्सिस्ट करपा ना मास्क घाला म्हूण, कित्याक हे दिसांनी गरम जाता. गोरमी आनी मास्क घालून तूं फुगार जाल जाल्यार म्हजी नांवां रोटोली. ते खातीर सायडीन हांव उदक दवरतां. उदकाचो गरज पडली वचोन पिया बिनाकाय. हांव फिल्टरा उदक दवरता तुमकां, तें बिश्टें टॅपा उदक घालून दवरना. इगोजेन 2 भांगाचेर नवे गायनाचे देले दवरलेले आसात. ते घेवन तुमी गायन करचें. मायाचे दुसरेर पांच ते 7 वाजता पेट आनी कॅटाक जमा जातली. झोन 1 सुरू करतले. MA वेलनस कावन्सिलींग पणजे निर्मला इन्स्टिट्यूट ऑफ एड्युकेशन सुरू जाला. उरलेली म्हायती इगोजेच्या नोटीस बोर्डाचेर आसा. उबी रावया. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर परवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. जिविताची वाट चलतना जेजूच्या मोगान वाडून तो ती कृपा घेवन ताची तत्वां सांबाळून सासणाच्या जिवितान भितर सरूंक क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. I go
आमी मागता माये आमचे याद सोडून बेसांव आमचेर घाल तुजी याद उगडून आमी मागता माये आमचे याद